फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक माय मोगाचा येवकार म्हगेलो यूट्यूब चॅनलाक. सगळ्यांच्याक तुमकां हांव दाखयता यूट्यूब चॅनल पळया तेमी आतां काल सयत अप टू डेट केला. कितें हें तुगेलें कोण सबस्क्रायबर कॉमेंट कोताय तांकां कितें कोन्न वॉयस मेसेज कोन्न रिप्लाय करूं जाता तें तुमकां हांव स्क्रिनीचेर स्क्रीनशॉट मारून हें केलां तें दाखयता तुमकां. थंय दाखयता तुमकां तें कम्युनिटी पळया न्हू. कम्युनिटीचे अशें करून प्रेस केलें म्हणटरीच मागीर मेसेज येताय. ही मेसेज येयली पळय कोण सबस्क्रायबर आहा ते मी मेसेज दिली पळय कमेंट, त्या कमेंटाचेर ती अशें करून क्लिक करपाचें. तें क्लिक केलें म्हणटरीच हिंग मेसेजी आहा, मेसेज दिवपा आहा, रिप्लाय दिवपाचें. ते मेसेजीचेर प्रेस करपाचें. तें प्रेस केलें म्हणटरीच हिंगा बारीक डॉट आसता वयर तेचेर प्रेस करपाचें. प्रेस केलें म्हणटरीच हे भाशेन येता. मागीर तांबडो आहा तो बटन प्रेस करपाचें आनी तुगे 30 सेकंडांनी वॉयस मेसेज कोन्न रिप्लाय करपाची सबस्क्रायबराक. स्क्रिनाचेर स्क्रीनशॉट मारलें तें हांव तुमकां हेजेर घालून दाखयतां आनी कशें आहा तें. आनीक हांवें हें केलां शूज घेवपा. हांवें तेजेर डायरेक्ट स्पोर्ट म्हणटा थिंगा त्या शॉपाचेर गेलां शूजाक लागून. तेंवूय तुमकां दाखयता. ते शूज कितू पयशे पडटाय ते लेदराचे. म्हळ्यार लेदर म्हळ्यार सारकें प्युअर लेदर न्हू. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय आनी मुगे फूल सपोर्ट कराय मुगे चॅनलाक. आनी कोण सबस्क्रायब केलें तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांच्या स्टुडिओ तें ओपन करपाचें न्ही आनी कम्युनिटी पळय आहा न्हू तें प्रेस करपाचें. तें कम्युनिटी तें हांवें तें ओपन केलें. आतां हिंगा मागीर ती तांबडे वयर आहा मेसेजी तें प्रेस कळ्ळें न्हू. ती मेसेज आहा तें वयर आहा तें प्रेस करपाचें आनी मागीर दाखयता तुमकां. हे डॉट आहाय न्हू तें प्रेस करपाचें. तें प्रेस केलें म्हणटरीच रिकॉर्डिंग म्हूण येता 30 सेकंड. तें रिकॉर्ड करपाचें आनी रिप्लाय करपाची तुगेलें सबस्क्रायब. हें अप टू डेट यूट्यूब चॅनल तेमी हें दिलां. गोंयान बाटा हितून कंपनी त्या शॉपाचेर हांवें चालां लेदर शूज केस ते हांव चोवन अजाप जालो. 15,000 कित्याक मुगे शूज बरेले शूज म्हळ्यार ते यूजा करूं नाय. पूण मुगे मुखार अशें करून हें आसतालें म्हणजे स्क्रॅम्बल अशें मातशें मुखार. तें पयलीं कितें कोट्टेल्ल्या बीन पूण सोल बरो आहलो. पूण हांव म्हणटा चोया बेश्टें इंचारया म्हणलें मागीर घेयलें नाय. आतां तेका लागून म्हाका हिंगा आयलँडाचेर चोवपा जाय लेदर शूज, प्युअर लेदर शूज केश ते. आनी ते म्हाका तो सेल्समॅनान सांगिल्लें म्हाका ते शूज म्हणटा पावसान लागून मातशें घायल्यार कांय ना म्हणजे वॉटरप्रूफ अशें पूण लेदर कांय जायना. म्हणजे तेचकून 2-3 दीस अशें घायलें जाल्यार कांय जायना अशें म्हणलें तेणें. पूण 15,000 आनी तेज्या सकयल आहा म्हळ्यार ते म्हाका तेका लायक जावं नाय. म्हाका तेच लायक जाल्ले ते 15,000 हांवें ते. पूण हांवें घेयलें नाय. पूण म्हाका थिंग चोवपा जाय हिंग कशें आहाय ते. आनी त्या प्रमाणे मागीर डिसायड करपाचें गोंय घेवपाचें तर हिंग घेवपाचें. आतां तुमकां वता ते डायरेक्ट स्पोर्ट आहा फुडें थिंग वता आनी थिंग चोयता शूज कशें आहाय ते कितें आहा तें. आनी तेजे उपरांत आनीक मातशें थोडें शॉपिंग करपा आहा. शॉपिंग म्हळ्यार म्हाका शॉपिंग करपा लायक जाता कितें म्हूण कळना. पूण सगल्यांक जाता आसतलें कित्याक काल हांवें घेयल्लें सामान थोडें बहुत आजी घेता कितें बारीक जेवणाचें. आनीक तुमकां मुजबारार तुमकांय बी भोंवडायता. आनीक यूट्यूबाचें लेटस्ट फिचर्स अपडेट जालो आहा तेवूय बी हांव तुमकां घराको सयत एक्सप्लेन करून सांगतलो. कोणाक यूट्यूब चॅनल बी आहाय तांकां बरी खबर. वॉयस मेसेज तुज्यान सेंड करूं जाता तुगे सबस्क्रायबरांक. जेन्ना सबस्क्रायबर तूं कॉमेंट मारताय ते तुज्यान तेवढे मागीर तांकां रिप्लाय दिताना वॉयस मेसेज बी दिवपा जाता.
ते हांव तुमकां दाखयतलो कितें करून ते आतां तुमकां दाखयता हांव हिंगा जायत भाशे शूज जाय आं ते म्युजीक गायलो आहा तें म्हज्यान हें केलें जाल्यार म्हाका कॉपीरायट पडटलो हांवें आतां पॉज मारला पूण तुमकां दाखयता पळय सेल्समॅनाक तेमकां हिंचाता ही हाय ते शूज लेदराचे ते प्रमाणे तुमकां दाखयता हिंगा तेंकोडे प्युअर लेदर ना म्हणजे आहाय पूण बरें आहाय क्वॉलिटी सेकंड फ्लोर आहा हें बरें व्हडलें शॉप हें डायरेक्ट स्पोर्ट म्हणटा तें चोय 37 हेजे 37 आनी म्हाका चड नायक काय पळय ते शूज लायक जाताय ते पांय एकदम कम्फर्टेबल नायक शूज म्हणटा ते मातशे एक्सपेन्सीव आसताय पूण तुका पांयां एकदम बरें ते तसो शूज हिंगा आतां तुमकां दाखयता हांव सगलें जायते आहा स्पोर्टा तुगे ड्रेस आहा हें आहा सेकंड फ्लोराचेर वच पळय म्हाका आतां कोण एक लेदर शूज नाय म्हणून आसले नाय म्हणटरी हांगा न्ही कोणा आहाय म्हणले कोणाक आहा म्हणलो पूण ती काम करता तांकां खबर ना लेदर शूज आहाय तर नाय ते तसो चलता पूण एकल्यान सांगलें म्हाका कॉनरा थिंग आहाय म्हणे कोण इंडियन एक मेळ्ळो म्हाका तेणें सांगिल्लें म्हाका स्ट्रेट वच म्हूण सेकंड फ्लोर ते कॉनराक आहाय म्हूण थिंगा वयता चोवपाक आं चोय आतां हे शूज हो शूज मेळ म्हाका बरो आहा 8.5 म्हळ्यार ती 9 आहा पूण 8.5 तेजे 32 इरो हे म्हळ्यार सारके प्युअर लेदर न्हय पूण असले शूज हांवें गोंय चोयले म्हाका 15,000 सांगले